शेतकामत्यांनो नमस्कार. आमचे गोयचे एक महत्त्वाचे पीक जावन आसा काजू आणि काजूचे योग्य पद्दतीन व्यवस्थापन कशें करपा जाय हाच्या खातीर खोलायेन अशी चर्चा करपाक आयज आमच्या मदीं उपस्थित आसा श्री विश्राम गांवकर सर. श्री विश्राम गांवकर सर हे आमचे ICAR कृषी विज्ञान केंद्राचे 28 वर्सां ते प्रमुख आशिल्ले आणि ते आतां रिटायर जाल्ले आसा. गांवकर सर, आकाशवाणी केंद्रातर्फे हांव तुमचें स्वागत करता. नमस्कार. गांवकर सर, आतांच हांवें सांगलें की आमचे गोंयचे एक म्हत्वाचें पीक जे जावन आसा तें काजू. आतां हे काजूचे जे तशी एरिया पळोवपाक गेल्यार जाल्यार 55,000 स्क्वेअर मिटर हेक्टर एरिया आसा, पण उत्पादन सामकेंच कमी आसा. तें उत्पादन वाडोवपा खातीर कितें प्रयत्न करपा जाय शेतकामत्यान? अत्यंत महत्वाचो प्रश्न आसा, कारण काजू पीक जे आसा हे एक बऱ्यापैकी पीक आसा गोंयचें. जर कोण ग्रामीण भागात जे लोक गरीब लोक रावता तांकां कांय तरी मेळकत मेळटा, पूण हे पीक जे आसा हाका खूब कमी उत्पन्न मेळटा. आतां सध्याच्या जर विचार केलो जाल्यार सरासरी एका झाडा पासून आमकां फक्त 2 किलो मेळटा. तर चड उत्पन्न जर जायत जाल्यार शेतकऱ्यान पयली गोष्ट कितें करूं जाय ती म्हणजे त्यांनी कलमां लावपा जाय. काजूच्यो रोपये पासून लागवड करच्या पेक्षा कलमां पासून जर लागवड केली जाल्यार ताका एक 5 ते 10 किलो प्रत्येक झाडा पासून उत्पन्न मेळटलें, म्हणजे ऑलमोस्ट 3 ते 4 पटीन चड मेळटलें. तर हें शेतकऱ्यांनी लक्षात दवरूंक जाय की कलमा पासून लागवड हीच जावपा जाय. आतां कलमा पासून लागवड थोडे शेतकार कितें म्हणटा, कलमां जर लायत जाल्यार ताका उदक लागता म्हणून, उदक जाय पडटा म्हणून. एक्चुअली ही चुकीची समजत आसा. कलमां जी आसा ती खंयी लावपा जाता, दोंगरार सुद्दां लावपा जाता, सकयल लावपा जाता. आतां एक 4 गोश्टी तुमी लक्षात दवरूंक जाय कलमां लायतना. पयली गोश्ट म्हणजे कितें, कलमां टायमार लावपा जाय. म्हणजे कितें जाता, पावस पडटा पळय जून म्हयन्यांत, तेन्ना ते पावस पडना फुडें ते कलम लागपा जाय. जेणे करून कितें जाता, कलमाक पावसाच्या उदकाचो फायदो मेळटा 4-5 म्हयने. आनी तेच कलम जर शेतकऱ्यान जुलयान लायले, ऑगस्टान लायले जाल्यार ते कलम मरपाची शक्यता आसता. त्या खातीर आडयाळो पावस जेन्ना पडटा, सादारण मे एंडाक आडयाळो पावस पडटा, त्या पावसाचो फायदो घेवन शेतकऱ्यान नेम मारचें, सगळें बरें भरून घेवचें आनी मिरगाचो पावस जायना फुडें ते तांणी थंय कलम लावपा जाय. पयली गोश्ट. जाल्यार ते कलम बरें जावन येतलें. दुसरी गोश्ट म्हणजे कितें, ते कलमाक जे आमी लायता ती वेवस्थीत खोड्डो मारून लावपा जाय. आमी सांगतात म्हणजे एक सादारण 45 सेंटीमीटर लांब, रूंद आनी खोल असो खोड्डो मारूं जाय, भितर कंपोस्ट घालूं जाय आनी थंय तें लावपा जाय. तिसरी गोश्ट जी आसा ती म्हणजे तेका कलम एकदां लायलें न्ही की तेका मल्चिंग म्हणून करता. मल्चिंग म्हणजे कितें, सादी सावळ अशी मुळान पालो घालप. आनी हो पालो घातल्यान कितें जाता, पावस जेन्ना सोंपता तेन्ना मुळान थंडसाण उरता. मागीर भितर गायंदोळ आसता, मायक्रोजीव आसता, ते सगळे तांकां सारें तयार करपाक मदत करता. पूण ह्या खातीर कलम जी आसा ती जगपाचें प्रमाण चड वाडटा. नाजाल्यार हें जर मल्चिंग तुमी केलें ना, सावळ जर मुळान घातली ना जाल्यार बरीचशी कलमां गिमान मरतात. आनी चवथी गोश्ट करपा जाय ती म्हणजे कलमाच्या वयले वटेन, आमी जनरली कलमां खंय लायतात, दोंगराचेर लायतात, उताराचेर. तर उताराच्या वयले वटेन कलम ज्या जाग्यार लायता ताचे वयले वटेन आमी एक बारीकसो 1 मीटर असो लांब आनी सादारण अर्द मीटर खोल असो चर मारता जाय. ह्या चरान कितें जाता, जे पावसाचें उदक जें आसा तें सकयल पोंदां जिरता उदक, तें गिमान मागीर कॅपिलरी एक्शनान तें वयर येता, हळूहळू वयर येता आनी ते मागीर तें कलमाक मेळटा. तर ह्यो गोश्टी कित्या खातीर सांगल्या हांवें 4 गोश्टी, जेणे करून जी कलमां आमी लायता ती चडांत चड कलमां जगपा जाय आनी तेजी वाड फास्ट जावपा जाय आनी आमकां उत्पन्न बेगीन मेळपा जाय. पयलीं सगळ्यांक लक्षात दवरूंक जाय ती म्हणजे कलमां पासूनच लागवड जावपा जाय, तरूच आमकां उत्पन्न वाडटलें. आता गांवकर सर, तुम्ही आता सांगले की कलमा पासूनच आम्ही लागवड करपा जाय. जाल्यार आता पहिली वेंगुर्ला 4 आणि वेंगुर्ला 7 हे शेजारच्या राज्यान आमी घेतलेले आसा. पण ICAR ओल्ड गोवा हांगा जे सेंट्रल कोस्टल एग्रीकल्चर रिसर्च इन्स्टिट्यूट तांच्यांनी एक 5-6 प्रकारचे नैसर्गिक असे आमचे व्हरायटीज सिलेक्शन्स दिल्ले आसा. सो ताचोय उपयोग शेतकामत्यांनी करू शकता न्ही सर? कलम आसा पळय, ही कलमां त्या जातीची लावपा जाता. बरोबर. जात वेगळी, कलमां वेगळी. तुम्ही जी जात निवडटा ती जात तुम्ही निवडूं येता. एक तर 4 नंबर आसा, आता नवीन येयल्या 7 येयल्या, 8 येयल्या, 9 येयल्या. त्याचप्रमाणे आमच्या ICAR गोवा कॅश्यू 1, 2, 3, 4, 5 असे जे कितें नॅचरल सिलेक्शन्स आसा तेय दिल्ले आसा. त्यो गोंयच्यो ताका सध्या खंय म्हणल्यार प्रिफरन्स शेतकऱ्यांनी दिवपा जाय. ते जातीची कलमां वापरूं जाय. तुमचे कडेन एखादी जात आसा, ते जर बी काढून तुम्ही जर घातलें किल्लत जाल्यार ते त्या जातीची जावची ना. त्या जातीची कलमां वापरप आणि ती कलमां आमचे कडेन हांगा डिपार्टमेंटान मेळटा, ICARनी मेळटा. त्यो आनी एक गोश्ट सांगपा जाय ती म्हणजे एकाच जातीचेर अवलंबून रावूं जायना शेतकऱ्यांनी. तेणी एक 4-5 जातीची तरी लागवड करूं जाय. ही कित्या खातीर करप की एखादें क्लायमेट जे आसता, हवामान आसता,
त्या हवामानाक समजा एखादी जात कमी उत्पन्न दिता हं. त्या जाग्यार दुसरी बरें उत्पन्न दितली आनी तुमी जर एकूच जात लायली जाल्यार ते एखाद्या वर्स त्या हवामानाक लागून त्या जातीचें उत्पन्न कमी जालें जाल्यार शेतकाराचें नुकसान जातलें. नुकसान जातलें, बरोबर. ह्या खातीर सदांच शेतकाऱ्यांनी कमीत कमी एक 4 ते 5 जाती तरी लावपूच जाय. सर, फुडलो प्रश्न जो जावन आसा, आता आमचे माननीय प्रधानमंत्री जावं आमचे गोंयचे माननीय मुख्यमंत्री प्रत्येक फावटी म्हणटा की डबलिंग द फार्मर्स इन्कम करूं जाय. सो हे मिश्र पीक घेवप आनी हेचे बद्दल आमकां खोलायेन मातशें सांगा. उत्पन्न जर वाडयतलो जावं डबल करतलो जाल्यार मिश्र पीक होच एक बरो पर्याय आसा आनी त्या खातीर आमी काजू मदीं 2 विभाग करूं येता. विभाग म्हणजे कशे, थोड्यो काजूची जी बागो आसा त्यो फक्त पावसाच्या उदकाचेरूच आसता, म्हणजे तांकां उदकाची सोय ना. तसो जे पावसाच्या उदकाचेर जी डिपेंडंट आसता ती तांकां आमी थंय आमच्यांनी भाजीपालो घेवपा जाता पावसान, मागीर भिकणां घेवपा जाता, चवळी घेवपा जाता, सुरिंग घेवपा जाता. अशे तरेकवार पिकां जी 3 ते 4 म्हयन्यांनी तयार जाता ती आमच्यांनी बागायत्यांनी घेवपा जाता. आनी दुसरें आसा बागायती, त्यो म्हणजे थोड्यो आसा त्यो थंय उदकाची सोय आसा, अश्यो कांय बागायती आसा. तर ज्या जाग्यार उदकाची सोय आसा अशा बागायतींक, काजूच्या बागायती मदीं एक मिरवेल म्हणून आसा, मिरयां, ती मिरवेल आमी प्रत्येक झाडाचेर चडोवपा जाता. आनी एका मिरवेल पासून आज जर तुमी पळयत जाल्यार एक 2 किलो सुकी मिरयां आमकां सहज मेळटा. आनी 2 किलोची आज जर रेट पळयत जाल्यार ₹650 आसा. ₹650 रेट आसा. ₹1300 2 किलाचे घडीच जाता. म्हणजे काजूचें उत्पन्न तुमकां मेळटलेंच, त्या शिवाय मिरयांचें मेळटलें. म्हणून अशें करून उत्पन्न डबल जाता. मागीर दुसरें एक आनी म्हत्वाचें पीक ज्या जाग्यार आमकां उदकाची सोय आसा थंय आमी घेवपा जाता तें म्हणजे अणस, पायनॅपल. आतां हे पायनॅपल तुमच्यांनी गांवठी जाती लावं येता. ज्या जाग्यार मातशें उदकाची शॉर्टेज आसा जाल्यार थंय गांवठी जावन लावं येता. बऱ्या पैकी उदकाची जर सोय आसत जाल्यार थंय तुमच्यांनी जायंट क्यू म्हणून आसा, क्वीन म्हणून आसा, मॉरिशस आसा, ह्यो जाती तुमच्यांनी लागवड करपा जाता, कारण त्यो चड उत्पन्न दिता गांवठी पेक्षा. तर ह्या खातीर आमी जर आमकां डबल उत्पन्न करपा जाय जाल्यार नक्कीच आमी मिश्र पिकाचो आदार घेवचोच पडटलो. आयकुप येनो, गांवकर सरान हे अत्यंत म्हत्वाचे अशें एक आमकां गणीत सांगलेलें आसा की डबलिंग द फार्मर्स इन्कम हें अत्यंत म्हत्वाचें आसा आनी ताच्या खातीर निश्चितपणे सरान जें सांगलां त्याचो आमी योग्य सायंटिफीक पद्दतीन असो वापर करपा जाय. गांवकर सर, आतां काजूचें आतां योग्य पद्दतीन अशें प्लांटेशन केलें जाल्यार ताका कीड ही लागताच. हय. सो आतां प्रामुख्यान जी कीड आसा ती म्हणजे आमचो काजूक रोठो लागता. रोठ्याचें कशें नियंत्रण करप आनी कितें आसा रोठो म्हणजे कितें? हय, रोठो ही कीड जी आसा ती खूब म्हत्वाची कीड आसा. कितल्या खातीर म्हत्वाची कितें आसा की बाकीच्यो किडी ज्यो आसा काजूच्यो त्यो जरी लागल्यो जाल्यार त्यो झाड मरना, तें उत्पन्न थोडें कमी जाता. रोठो म्हणटा ती अशी एक कीड आसा, ती जर लागली आनी तुमी जर कांयच उपाय घेतले ना जाल्यार हमखास झाड 100% मरतलें. म्हणून ह्या खातीर आमी ह्या किडीचे आड बरो उपाय घेवंकूच जाय. आनी सादारणपणान एक 10% झाडां ही ह्या किडीक लागून मरता. आतां 10% हो 10 हो आंकडो आमकां सादो दिसता, कमी दिसता, पूण आमचे 55,000 हेक्टर क्षेत्रांत काजू आसा. म्हणजे दर वर्सा सादारण एक 5 ते 6 लाख झाडां दर वर्सा ह्या रोठ्याक लागून मरता. ह्या किडीचेर आमी उपाय घेवकूच जाय. आतां ही कीड कशी लागता ती आमी पयलीं पळोवया. ही किडीची लागण कशी जाता, ताची वळख कितें आसता. ही कीड जी आसा सादारण जाणटी कीड आसता, ती एक जल्ल्या भशेन आसता. लांबटसो जल्लो आसा पळय, तपकिरी कलरची आसता, गबरा कलरची. म्हणून ही जी जाणटी कीड आसा ती आमच्या काजूचें कांय नुकसान करना. तेजी जी भुरगीं आसा, लार्वा म्हणटा पळय ताका, ती जी पेटे काडटा भुरगीं आसा ती हें झाड पोखरता. तर आतां ही लागता कशी, कीड कशी लागता ती पळोवया. ही कीड सदांच खोडाक लागता, वयर लागना केन्नाच. म्हणजे जमनी पासून 1 मिटर अंतराचेर ती लागता. तर ती खोडाक कशी लागता ते आमी आतां पळोवया. पयलीं म्हणजे जखम जावपा जायना. एकदां कसली जखम जाली न्ही ती कीड थंय रोखडीच तांतयां घालता. ही कीड जाणटी जी आसा ती तांतयां घालता आनी मागीर ते तांतयां घालतकूच ही तांतयां सरळ उबेता आनी ती खोडान वयता. तर अशे पद्दतीन ही ह्या किडीची लागवड जाता. काजूची जी पळय आतां ही कीड लागली म्हणून कशें कळप शेतकऱ्यांक, तेज्या विशीं पयलीं पळोवया. तर पयलें लक्षण म्हणजे कितें की झाडाच्या खोड जी आसा सकयल तितूंतल्यान गोम भायर सरता, अशें डिंक कसो तो भायर सरता, तें पयलें लक्षण. तेजो गोम भायर सरप हेजो अर्थ कितें जाता की किडीन भितर एंट्री घेतल्या, कीड भितर सरली. आतां पळय आमच्या कातीक बिती कोणी इन्सेक्ट चावलो जाल्यार आमकां फोडसो येता पळय, तसोच कितें ही जी कीड ती खोडान गेली की ताका गोम भायर सरता. हें पयलें लक्षण. दुसरें लक्षण कितें तर कीड पोखरता आनी तातूंत भुसो भायर येता. त्या बुराकांतल्यान भुसो भायर येता आनी कीड पोखरीत रावता. जेन्ना भुसो भायर सरता तेजो अर्थ कितें, कीड पोखरपाक लागली, डॅमेज करपाक लागली कीड, सुरवात जाल्ली आसा. हें दुसरें लक्षण. म्हणजे आमी स्टेज म्हणूं येता, एक पयली स्टेज, ही दुसरी स्टेज. तिसरी स्टेजीर कितें जाता, तिसरें लक्षण, पानां हळडुळी जावपाक लागता.
आनी चवथें म्हणजे झाडाची पानां गळटा आनी ती मागीर झाड मरप. अशा ह्यो तेज्यो स्टेजी आसा. तर ह्यो स्टेजी आमी पळोवपा जाय आनी त्या प्रमाण मागीर उपाय घेवपा जाय. आता ही जी कीड लागता ही कीड जर लागपा जायना जाल्यार तेची कितें आमची काळजी घेवची पडटली, जतनाय कितें घेवची पडटा? लागपाक जायना तें आमी तेच्या नंतर पळोवया. तेच्या पयलीं कितें पळोवया, झाडाक कीड लागली की कितें उपाय घेवपाचे. हां बरोबर. हय. आतां पयलीं म्हणजे कितें, झाड समजा तुमकां दिसलें, तुका आतां सुरवातीक हांवें 4 स्टेजी सांगल्या. ते 4 स्टेजीची पयली आनी दुसरी स्टेज, ह्या स्टेजीकूच आमी तेजो उपाय घेवंक शकता. एकदां पानां हळडुळी जालीं, मागीर पानां गळपा लागलीं की मागीर ताका उपाय करून कांय फायदो ना. हें सामकें म्हत्वाचें, शेतकऱ्यान लक्षांत दवरूंक जाय. तर पयलीं आमी कितें करप, तर तें खोड जें आसा न्ही तें तासप. ज्या जाग्यार ताका गोंब येयलां जावं भुसो पडटा, एक सायडीन पडटा तो, ताका तें साल काडपाची आनी तासपाचें. भितर आमकां तासल्या उपरांत कितें करता, बारीक बारीक बुराक दिसता किडीन केल्ले. तर त्या बुराकांतल्यान कितें करपाचें, आमी एक सरी घालपाची. आमी स्कुटरीचे केबल आसता पळय, जे स्कुटरीचे केबल ती ते फ्लेक्झिबल आसता ती. वांकडे तिकडे वयता, कारण कीड जी आसा ती बुराक वांकडे तिकडे मारता. तर ती भितर घालपाची आनी ती तोपून ती कीड भायर काडपाची. हितून कितें आसा, सगळ्यो किडी भायर येतल्यो अश्यो ना, चडश्यो आसा त्यो भायर येतल्यो, तोपून काडूंक मेळटा. हें दुसरें काम. तिसरें काम कितें, तर आमकां एक वखद आसा क्लोरोपायरिफॉस म्हणून. तर क्लोरोपायरिफॉस त्या वखदान एक कापूस घेवपाचो, असो बडयेक लावपाचो आनी तो बुडोवन, त्या वखदान बुडोवन ते जे होल आसा, जे बुराक आसा, त्या बुराकान तो कापूस धुकलपाचो. हितून कितें जाता, जे भितर ज्यो किडी आसा त्यो गुदमरून मरता. कारण हें क्लोरोपायरिफॉस वखद जें आसा, वास येता. हय, उग्र वास येता ताका, उग्र वास. ताका फ्युम्स येता. त्यो फ्युम्स ताका लागता आनी ते कीड भितरल्या भितर मरता. तिसरो उपाय म्हणजे हितून स्टेप बाय स्टेप तुमी करूंक जाय. पयलें तासपाचें इम्पॉर्टंट, मागीर बुराकांतली ती कीड काडप इम्पॉर्टंट, आनी तिसरें इम्पॉर्टंट म्हणजे वखद भितर घालपाचें. आनी मागीर एक स्प्रे मारप आजू बाजूक. एक स्प्रे ह्याच वखदाचो, हितून फक्त प्रमाण वेगळें. हितून 40 ml वखद घेवपाचें क्लोरोपायरिफॉस, 10 लिटर उदकान घालपाचें आनी ताजो फवारो ते आजू बाजूक मारपाचो. 40 ml हय. 10 लिटर उदकान घेवपाचें आनी तेची फवारणी करपाची. आनी हे जे जेणेकरून तुमी क्लोरोपायरिफॉस कापसान बुडोवपाचे ते कॉन्सन्ट्रेटेड क्लोरोपायरिफॉस ताका उदक ना, ताका उदक ना, डायरेक्ट कापसान बुडोवपाचें आनी ते सील करपाचें. ताका वखदाच्या कापसान ते बुराक सील करप, जेणे करून भितरल्या भितर कीड गुदमरतली आनी ती भितर मरतली. चुकोन कीड उरली एखादी जाल्यार ती मागीर पोखरीत रावतली, ती पोखरीत रावता. आनी मागीर तेजेर हें जावचें ना. पूण हे उपाय करतना स्टेज म्हत्वाची. परत एकदां सांगता की पयली आनी दुसरी स्टेज, म्हणजे गोम येता ती स्टेज आनी भुसो भायर पडटा ती स्टेज. ह्या स्टेजीर आमी उपाय घेवंक जाय. पानां हळडूळ जातकूच मागीर उपाय घेतले जाल्यार सुद्दां 50% यशस्वी जायना. आनी पानां झडपा लागले तर मागीर तर कांयच जायना. कारण काजीक जर तुमी गेले ना मुखार जाल्यार ती तिसरे स्टेजीकूच दिसता. बरोबर. म्हणजे पानां हळडूळ जाली की शेतकाराक दिसता. आनी त्या खातीर हो रोटो जो आसा तो हे मुखार मुखार तो मोठें उग्र स्वरूप धारण करपाचो आसा. आनी त्या खातीर आमी योग्य वेळार हे उपाय घेवंकूच जाय. सो आयकुपे न्हू, हो अत्यंत म्हत्वाचो असो एक सरान आतां आमकां सांगलेलें आसा की आमी फक्त जेन्ना काज बरी फुलता जावं काज बरी लागता तेन्नाच आमी थंय वचून त्या काजीक दर्शन दितात. तशें न करचे पेक्षा आमी वेळोवेळान थंय काजी कडेन वचून तें पळोवपा जाय. आनी सरान जशें सांगलें ते 4 स्टेजी, ह्यो 4 स्टेजी अत्यंत म्हत्वाच्यो आसा. आतां सर, म्हाजो फुडलो प्रश्न जो आसा की ही कीड लागपा जायना हाच्या खातीर जतनाय कितें घेवपाची? हय, हो खूब म्हत्वाचो प्रश्न. कारण कितें आसा, एकदां लागण जाली जाल्यार मागीर तें वखद हाड आनी कितें कर घाल धांवपळ करच्या पेक्षा जर कीड येवं जायना म्हणून जर आमी उपाय केले जाल्यार हें खूब सदांच बरें. इवन आमी मनशाच्या बाबतींत हेंच करतात. आमी ते व्यायाम करतात, योगा करता, जेणे करून आमकां रोग येवपा जायना. म्हणून हें सुद्दां पिकाच्या बाबतींत अशेंच आमी करूं जाय. तर रोग येसर रावप ना, कीड लागसर रावप ना, ती कीड लागोन जायना ह्या खातीर आमी उपाय घेवपाक हें खूब गरजेचें आसा. त्या खातीर आमी कितें करता, सुरवातीक सांगलां पळय, काजूचें हें पळय आसा तें ताका जखम जाली की ते थंय कीड तांतयां घालपाक येता. आतां ही जखम एक पयली गोश्ट म्हणजे गोरवां पासून जाता. बरीचशीं आमची काजूची झाडां आसा पळय थंय वयना, आडोना, कांय ना, गोरवां मोकाट भोंवता पावसा दिसांनी. तर ही म्हणजे 2 तरांनी जखम करता गोरवां. कशी, एक तर खोडाचेर शिंगां मारता, अशी शिंगां मारली की थंय जखम जाता. मग दुसरें म्हणजे थोड्या काजूची पाळां जमनीच्या वयर येयल्लीं आसता, तेजेर ती गेतां दवरता, पांय दवरता, आनी तेजी गेतां ती हेका मातशी जखम जाली की थंय येवन कीड तांतयां घालता. ती कीड कितल्याय पयस आसूं तिका तो वास पळय आसा, तो वासान ती कीड थंय येता आनी तांतयां घालता. तर ह्या खातीर आमी कितें करूं जाय की गोरवां भितर वचपाक दिवं जायना. बरोबर. गोरवां येयली की मागीर असो हें करतली. हें पयली गोश्ट जाली.
दुसरे तुवें वदळ विशय काडलेलो तो म्हणजे मशिनाचो, ग्रास कटींग मशीन आसा पळय का, ती वायर जी आसता ती आमी झाडाच्या तेकोन व्हरपा जायना. मशीन वापरूंकूच जाय, कारण हें मशीन आसा पळय 2-4 लोकांचें तें काम करता, तें सवाय पडटा. फक्त वापरतना कितें काळजी घेवंक जाय, एक खोडा पासून 1 फूट भायर दवरप, तेकोन व्हरप ना, खोडा तेकोन जायना हें लक्षांत दवरूंक जाय. तर तेकली जाल्यार तुका तें मातशी पायर ते इतके RPM आसता, तें फास्ट घुंवता, तें रोखडीच जखम करता. एकदां जखम जाली की मागीर थंय तांतयां घालता आनी मागीर मागीर हळू ते भितर फुडले प्रोसेस हांवें सांगला. तर त्या खातीर आमी लक्षांत दवरूंक जाय की मशिनाचो वापर करचो, फक्त तो काळजीपुर्वक करचो, जेणे करून आमी हितून ते तेकोन वचपा जायना. दुसरें आनी एक आसा की जमनीच्या पाळां वयर येयल्लीं आसता, थंय बी मशीन लागूंक शकता. तर अशीं पाळां जर येयल्लीं आसत थंय कितें करप, 1-2-4 कायली माती घालून तें धांपून घेवप. जर अशें जर करीत आमी, कीड येवपाचें प्रमाण कमी जातलें. आनी मागीर आनी एक उपाय आसा तो म्हणजे आतां समजा थोडे चडशे लोक झाडाक सारें दिना, पूण थोडे जे सारें दिता ते आळी काडटना मातशी काळजी घेवंक जाय. म्हणजे तेजे मुळां आसा ती खराब जावंक जायना. ती जर तुटली बिटली जाल्यार थंयच्यान कीड एंट्री घेता, ती परत कीड एंट्री घेता आनी ही काळजी घेवपाक जाय. त्यानंतर आसा ते म्हणजे आमी चोरयो मारतना सुद्दां, आतां आमी चोरयो मारून म्हणटा आमी सांगता, कारण उदकाची जिरवणी जाता थंय आनी ते फायदेशीर आसा. पूण त्यो चोरयो मारतना सुद्दां आमी काळजी घेवंक जाय की मुळां दुखोवंक जायना. तेच्या नंतर आमकां रोठ्यान जी लागलेलीं झाडां आसा ती ते केन्ना मारतात, तर सादारण जे आमी सोरो काडटा पळय उर्राक फेणी, ते एप्रील-मे म्हयन्यान काडटात, तेन्नाच ते झाडां मारता. तो पर्यंत ती झाडां तशींच उरता सुकोवन. आतां हांगा कितें करपाक जाय की एखादें झाड तुमकां दिसलें की झाड रोठ्याक लागून मेलां आनी आपल्याक काय कंट्रोल शक्य जालो ना, जाल्यार तें झाड ताबडतोब आमी जमनी पासून 1 मिटराचेर कट करप आनी जमनी पासून 1 मिटराचो खोड उरला जे पळय ताका उजो घालप. हितून कितें जाता की भितर जे रोठे आसता, सादारण 70 ते 80 रोठे एवरेज, ते सगळे रोठे मरतले. आनी जर तुमी असो उजो घातलो ना जाल्यार तेच 70-80 रोठे तेजे कीड जातली. म्हणून हें आमी टायमार कापूं जाय. भाटी जायसर मागीर तें वयलें लाकूड तुमच्यांनी भाटयेक वापरूं येता. पूण एखाद्या वेळी दिसलें झाड की झाड मेलें आनी आपूण तेजेर झाड पानां गळपाक लागलीं, आपूण हेजेर कांय उपाय घेवंक शकलो ना, जाल्यार हो तरी उपाय करूंक जाय की झाड कट करून तें जो वयलो भाग आसा उजो घालून तो जळोवन उडोवपाचो. आनी एक उपाय तो म्हणजे वखदाचो वापर पयलींच करप. वखदाचो वापर पयलीं करप म्हणजे कितें, फक्त स्प्रे मारप. पावसा पयलीं 1 आनी पावसा नंतर 1 अशे 2 स्प्रे मारप. ह्याच वखदाचे जे हांवें क्लोरोपायरिफॉस सांगला पळय, त्याच वखदाचो 40 ml हें वखद घेवन 10 लिटर उदकान घालपाचो, फक्त खोडाचेर, वयर मारपाक गरज ना. फक्त जमनी पासून 1 मिटर आजूबाजू खोडाचेर तो फवारो मारप. आतां कांय कडेन कितें आसा, थोडे लोक शेतकार काजू विकता आपले पळय, ते ऑर्गॅनीक म्हणून विकता, तांकां मागीर हें चलना. आशिल्लोच प्रश्न. हय, म्हणटूच तो प्रश्न येता की एका वखद कशें मारपाचें. तर ताका दुसरो उपाय आसा. ताका 2 चॉयस आसा, पर्याय आसा. एक म्हणजे खोडाक न्ही डामोर आसता पळय, डामोर घेवपाचो, जावं ताका बिटोमीन म्हणटा, तो डामोर घेवपाचो. समजा 1 पेलो घेतलो कडेयल्लो डामोर, 1 पेलो तातूंत केरोसीन घालपाचें, दोनी मिक्स केलो की पेंट कसो जाता तो पेंट मागीर खोडाक काडपाचो. असो पावसा पयलीं एकदां, पावसा नंतर एकदां. जावं आनी एक उपाय आसा तो म्हणजे चुनो काडप. चुनो खोडाक काडप, पावसा पयलीं एकदां, पावसा नंतर एकदां. म्हणजे हेतूंतलो खंयचो तुमकां उपाय बरो तो घेवपा जाता. म्हणजे एक तर वखद मारपा जाल्यार तें सामकें सोंपें, कारण तें काय हितून काजीन वचना, भितर वचना ते काजींनी. तरी पूण थोडे जे ऑर्गॅनीकवाले आसा ते इन्स्पेक्शनाक येतना तेन्ना वास बी येयलो जाल्यार प्रॉब्लेम जावंक शकता. म्हणजे एक तर हो उपाय करपाचो, क्लोरोपायरिफॉस मारपाचें, नाजाल्यार मागीर चुनो, नाजाल्यार मागीर तो डामोर तुमच्यांनी हें करून वापरपाक जाता. गांवकर सर, आतां आमकां तुमी सुरवातीक जें सांगलें की आमचे काजीचे जे उत्पादन आसा तें सामकें गोंया भितर कमी आसा आनी रोठ्याक लागून आनी नुकसान जाता. आर्थीक नुकसानीचें गणीत कशें आसा? हय, हें खूब मोठें गणीत आसा. कारण आतां पळय, तुमचे कडेन जर 100 झाडां आसत जाल्यार भितून सरासरी 10% झाडां मरता. म्हणजे मेली म्हणजे कितें, आतां समजा तुमी जर कलमाची लागवड केल्या, एक कलम कमीत कमी 5 किलो उत्पन्न 10 किलो पर्यंत दिता. 5च धर, कमीत कमी 5 धरलें जाल्यार आज 160 रुपया रेट आसा. म्हणजे 800 रुपया तुमचें नुकसान जालें एकाच झाडा पासून. अशीं 10 झाडां म्हणजे 8,000 रुपया नुकसान एक वर्साक. अशें दर वर्सा जाता. म्हणटो 8,000 रुपया अशें दर वर्सा जर केलें, आनी मागीर कितें जाता, तुमकां आनीक खर्च वाडटा कसो. तुमी तें झाड मेलां तें दुसरें घालचें पडलें, सुरवातीचे 5 वर्सां पोसचें पडलें, अशें आसा. म्हणून ह्या खातीर तें मोठें नुकसान जाता. आनी आमच्या गोंयचो जर विचार केलो जाल्यार आमी म्हणटा की 5 लाख झाडां मरता म्हणून,
म्हणजे केदें मोठें नुकसान तें तुमी विचार करपाक शकता. म्हणजे हो एक आर्थीक नुकसान खूब जावन आसा. खूब जावन आसा. म्हणजे जितले आमी एक 4-5 लाख झाडां लायता तितलींच झाडां मरता. म्हणजे ह्या खातीर प्रोडक्शन व्हडलेंशें वाडना. म्हणून प्रोडक्शन सामकेंच कमी आसा. सो एक सायंटिफीक अप्रोच जो आसा तो अत्यंत म्हत्वाचो जावन आसा. गांवकर सर, आतां तुमी आमकां इतकी खोलायन अशी काजीचे व्यवस्थापन कशें करपा जाय हेच्या बद्दल खोलायन अशी म्हायती दिली आसा. त्याच प्रमाणे तुमी काजीक रोठो लागपा जायना हेच्या बद्दलय सांगलें. आनी कसली कीड लागता काजीक? आनी एक लागता ती म्हणजे टी मॉस्किटो म्हणटा आमी. टी मॉस्किटो. ती तितली म्हणजे हें करिना, मातशें नुकसान जाता. पूण ती पळोवन तुमच्यांनी करूं येता. जर चड करून ती कॉमन ना, ती केन्नाय लागता लागना. पूण ही मात सगळी कडेन आसता. रोठो म्हणटा पळय ती हमखास तुमची काजू लागवड आसा पळय थंय आसतातूच. पूण ही ती मॉस्किटो पळय म्हणटा सगळ्याक आसता अशी ना. तेजेर तुमी एक सादें इवन कोडूनिंबाचें वखद सुद्दां जर स्प्रे मारलें जाल्यार सुद्दां पुरो जाता. पूण ते तितली सिरियस कीड ती ना. म्हणजे दखल घे सारकी अशी गोंयांत तरी ना. आणि सर, आता तुम्ही सांगले की ऑर्गेनीक काजू प्रत्येकाक जाय पडटा अशें तांकां दिसता, जाल्यार तेजो जिवामृत हे जे नॅचरल फार्मिंगाचो एक प्रॉडक्ट जावन आसा, ते नॅचरल फार्मिंगाचो जो प्रॉडक्ट जिवामृत आसा, जेका लागून आमच्या गोंयचो संजय पाटील हांकां पद्मश्री फावो जाल्ली आसा. सो जिवामृताचो वापर करून जमिनीची सुपीकता वाडोवपाक येता काय काजूचें उत्पन्न चड बरें कालांतरान येवं शकता? जिवामृत जें आसा तें खंयच्याय पिकाक चलता, तशें तें काजूकूय चलता. फक्त काजूक जेन्ना तें वापरतले तें पावसा दिसांच वापरचें पडटलें. कारण गिमान मागीर काजूक चडशे लोक उदक दिना. उदक तेणी गिमान वापरूं येता. पूण पावसा दिसांनी जर तें जिवामृत वापरलें जाल्यार नक्कीच फायदो जातलो. कारण थंय ते मायक्रो ऑर्गॅनिझम जे आसता, गांयडोळाची संख्या जशी वाडली की मागीर ऑटोमॅटीक उत्पन्न जें आसा तें वाडटलें. तशें प्रत्येक पिकाक वाडटा तशें काजू आनी जमिनीची सुपीकता वाडटली. आपशीकूच वाडटा ती. आयकुप्यानो, आयज अत्यंत म्हत्वाचें अशें एक आमकां टॉपीक घेवन आमी आमचे गांवकर सर जे कृषी विज्ञान केंद्र ICARचे प्रमुख आशिल्ले ते येवन आमकां खोलायन अशी सखोल अशी म्हायती दिल्ली आसा. आनी निश्चितपणे तुमकां आर्थीक नुकसान कितकें आसा हेच्या बद्दल परत परत गांवकर सरान प्रामुख्यान सांगलेलें आसा की आर्थीक नुकसान कितकें जाता. तुमकां एक विनंती आसा की परत परत तुमी काजींनी वचून थंय काजीक भेट दिवपा जाय. काज तुमकां सांगता की तांकां नुकसान जायत आसा. सो ते स्टेज 1, स्टेज 2, स्टेज 3, स्टेज 4 म्हणजे काजूक रोठो लागता ते 4 स्टेजी आसात. ते 4 स्टेजी पयलीं तुमकां ओळख जावपा जाय आनी योग्य पद्दतीन तुमी प्रिकॉशन इज बेटर दॅन क्युअर अशें हें जें आसा तें तुमी योग्य वेळे भितर तुमी तेचें वेवस्थापन करपा जाय. गांवकर सर, आयज तुमी वेळात वेळ काडून मुद्दाम आमकां हांगा अशी काजूचें वेवस्थापन हेच्या बद्दल खोलायन अशी म्हायती दिवपाक आयले. म्हणून हांव आकाशवाणी केंद्रा तर्फे हांव तुमचें मनपूर्वक अशें अभिनंदन करता आनी धन्यवाद म्हणटा. तुमकांय देव बरें.